दिवचल कारापूर गावातले लोक या वाठारांत व्हड प्रमाणात हाऊसिंग प्रकल्पाक खर विरोध करीत आसात। सैमाचे लुकसाण आणि थळाव्या संसाधनांचेर दबावाक लागून थळाव्यांनी केल्ल्या आंदोलनात जायत्या सामाजिक कार्यकर्त्यांचो तेंको मेळ्ळा। तांणी पारदर्शकताय आणि प्रकल्प थांबोवपाची मागणी केल्या। गोयच्या लोकांक कळपाक जाय की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जे आयज मराठी जाय आणि कितें जाय हेजेर तुम्ही मायंड डायवर्ट करता कित्याक लागून तर हांगालो स्थानिक गोयच्या चीफ मिनिस्टराच्या मतदारसंघात जे भयणी जे बसलेले आहात ते मायंड डायवर्ट करपाक मिस्टर प्रमोदान सावंत ह्यो आता तकल्यो भायल्या लोकांक हाडून ते हांगाले लक्ष विचलित करपाक हांगा एक तुमकां खबर आसतलें आजू साधू जेन्ना एक हेका बसतालो तपस्याक बसतालो मदीं ताका जर डिस्टर्ब करूंक जाय जाल्यार तेजे कोण तरी ताका डिस्टर्ब करताले बाबा तुम्ही हेका बसलेले आसा तेन्ना ताका देव प्रसन्न जायना की हे डिस्टर्ब जायना फुडें देव ताका प्रसन्न जायनासलो म्हणून प्रमोद सावंत जो आसा न्ही हो गोयच्या लोकांक लागून काम करिना। हांव डेली सांगीत आसता गोयचो प्रमोद सावंत जो आसा हो कोल्हापूर सरकार गोयच्या लोकांक लागून काम करिना। हांव देवा कडेन मागता फुडल्या वर्सा लयराई जात्रा येवच्या पयलीं हांव तरी स्पश्टपणे सांगता ह्या स्थळान रावन बसला हांगा देवाक हांव विनंती करता देवाक पांय पडटा की प्रमोद सावंताक बेगींतल्या बेगीन बुद्धी दिवपाची आणि तो लोधा जो कोण येयल्लो आसा न्ही आयज तेणी जमीन सोंपयलेली आहा पळय कायद्या अंतर्गत तेणी हेची जमीन जर गोव्हर्मेंटान जर एक्वायर केल्ली कायद्या अंतर्गत जाल्यार गोव्हर्मेंटाची रेटी प्रमाणे तांकां रेट मेळपाक जाय आसली। गोव्हर्मेंटानूय एक्वायर करींक ना तांकां रायटूय पडलो ना हांगा लॉर्ड टीसीपी मिनिस्टर फाटल्या दिसा आनी प्रमोद सावंत दोगूय जाण सांगता कितें खबर आसा आमी दोगूय जाण एकठांय जाले म्हणून। आयज गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की हे जमिनी लोकांचे खावपाक दोगूय जाण एकठांय जाल्लेले आसा। अरे तुमची पोटां आयज पासून भरात ना कितके तुमकां पयशे जाय रे कितले पयशे जाय अख्ख्या गोंयची तुमी नासाडी केलेली आसा। बार्देस तालुका सोंपयलो आता ते 70 पावले पेडण्याय सोंपयले। आता म्हाका आमचे सावथाचे भावचे साश्टीचे आहा लोक न्हू हेंकां तो उबे रावंक दिसना। म्हाका तरी स्पश्टपणे दिसता आमी नॉर्थाचे लोक न्हू हेंकां मरे मोव रावले हेंच्यांनी मरे आयज सगळी मरे मजा मारून घेतलेली पिढ्यान पिढ्या हो पयसो करून दवरलेलो आसा। कित्याक लागून प्रमोद सावंतान स्पश्टपणे हांगा येवन मेळपाचें। जो मेरेन हे आंदोलन चालू आसतलें तो मेरेन हांव हजेरी हांगासर लायत रावतलो म्हाका टायम मेळटा तसो। आमी गोंयान जे पयलीं गोंय पळयलेले कितें ते गोंय आमी राखून दवरूंक सोदतात म्हणून एक्टिविजम करतात। आमकां आमचे काजी आमचे पणस आंबे काण्टां चुरनां हे सगळें आमकां राखून दवरपाक जाय आनी हे जर राखून दवरतले जाल्यार सत्तरी वाळपय बिचोले पेडणे हे जे गांव आसात न्हू हे गांव पण आमकां राखून दवरचे पडटले हे आमकां फुडल्या पिळगेक दितले जाल्यार। आमी राक्षस म्हणून आसतात न्हू ते आयकलेले पूण आयज आमी स्वता दोळ्यांनी पळयले की राक्षस म्हटल्यार कोण ते। राक्षस हे लोक जे पर्यावरण नश्ट करपाक सोदता। पर्यावरण नश्ट जातकूच कितें जाता कोविडा सारकी दुयेंसां येता आनी मागीर लोक मरता। कारणीभूत कोण हे राक्षस। ह्या राक्षसां खातीर आयज आमचे न्हंय काबार जाता आयज आमची शेतां काबार जाता आयज आमचे दोंगर काबार जाता आयज आमची रानां नश्ट जाता ह्या राक्षसां खातीर। आनी हे राक्षस पयशांच्या आशे खातीर ओडपाक मेळटा म्हणून आयज आपली मायभुमी विकूंक म्हटले। जर हे बऱ्या वृत्तीचे आसले जाल्यार मायभुमी विकून अशें काबार करचे नासलेले। आयज ज्या पद्दतीन जमिनी हेंच्यांनी मायग्रंटांक लाटून दिले आनी जमिनीचे स्कॅम सुद्दां जाले हे हेंच्याच आशिर्वादान। आयज परिस्थिती अशी येयल्या की आमच्या बायलांक आमच्या भयणांक आमच्या आवयांक आयज अशी प्रोटेस्टाक बसची पडटा। कितें चल्लां प्रमोद सावंत यू आर नॉट फिट फॉर दीस पोस्ट। हांवें तुका पयलींच सांगलेलें क्लासींतलो मॉनिटर सुद्दां त्या खुर्चेर बसयलो न्हू जाल्यार बऱ्या विचारान सरकार चलयतलो। बऱ्या विचारान सरकार चलयतलो। शाळेंतलो तो 8वे 9वेन मॉनिटर म्हूण आसता न्हू क्लासीन एक हेड कसो आसता न्हू त्या भुरग्याक सुद्दां व्हरोन जर शाळेंतल्या व्हरोन तुज्या खुर्चेचेर बसयलो जाल्यार तो बरें सरकार चलयतो। कित्याक तो भुरगो मरे पर्यावरणाचो विचार करतलो। पूण आयज तूं येदो मोठो मनीस तुका देवान सगळें दिलें डायरेक्ट चीफ मिनिस्टर पद दिलें तुका कितें पूण तुका तें चीफ मिनिस्टर पद सांबाळूंक कळोंक ना तुका ती रिस्पॉन्सिबिलिटी हँडल करूंक कळोंक ना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार। वास्को नुस्तें वेपाराच्या एका व्हड घडामोडीन अधिकाऱ्यांनी नुस्तें ठोक विक्रेत्यांक बायणा नुस्तें बाजार संकुलान शिफ्ट करपाचो निर्णय घेतला। मुरगांवच्या नगराध्यक्षान आमदार आणि हेर अधिकाऱ्यांसयत घेतिल्ल्या संयुक्त बसकेन हो निर्णय घेतलो।
आता एक खूपच वर्सां जाली कंप्लेनी आसतात आमचे जे नुस्तेकारां आमची जी भयणी आसा त्यांचा प्रॉब्लेम आसा हे जे आमचे बाकीचे 5 जाण 6 जाण जे खाऱ्या वाड्यार विकता त्यांचो खूप प्रॉब्लेम जातालो आणि तेंच्यांनी खुबशे कंप्लेनी केल्या आणि त्या कंप्लेनी खातीर तेंच्यांनी मागीर हांगा खुबशे रस्त्यार बसपाक सुरू केला आणि खंय तरी आमी सुटावो काडपाक ट्राय केलो पूण खंय तरी सुटावो नासलो आमी तांकां खुबशे सांगले दिले बाबा तांकां 1-2 वरां दिवचो नाल्यार आनी कितें करपाचें पूण खंय तरी सुटावो जायनासलो आणि जेन्ना आमी तांकां नवीन मार्केट बांदता तेन्ना आमी तांकां सांगलें बाबा खंय तरी हांकां बंद करतले पूण ते मागीर चडूच चालू जावपाक लागले आणि त्यांच्या हेच्या नांवाच्या खातीर बाकीचे येवपाक लागले आणि ते व्हडले बाजार जालो तो आणि फाटीं जी आमची नुस्तेकार भयणी जेन्ना हांगा म्युन्सिपालिटी येयली तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका सांगलें ते आतां तुमी कंट्रोलाच्या भायर जाल्यार तांकां तुमी पुलीस स्टेशन घाला उखलून व्हरा पूण आमी जाय तितल्यान उखलून येयले थंयसर आनी तांकां सेक्शनूय लायले पूण खंय तरी तेचेर प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जायना आसलो पण तांकां हांवें सांगलें बाबा आमी आयज आतां हांगा आसता कावन्सिलर चेअरपर्सन चेंज जायत आसता पूण हांगा खंय तरी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जावपाक जाल्यार खंय तरी आमी सोल्युशन काडपाक जाय म्हणून तांकां 2-3 सोल्युशन सांगली आनी तांकां सांगलें ना जाल्यार आमचें एक मार्केट आसा बायणा तें आमी नोटिफाय केल्लेलें आहा त्या 5 जाणांक म्हटलें आमी थंय हाडून बसया मग तेन्ना ती थोडी जी येयल्ली ती म्हणपाक रेडी जाली बाबा आमकां तांकां तें येयलें आमकां प्रॉब्लम काय ना म्हणून लास्ट टायम आमी जेन्ना हो मार्केट जावपाचो आशिल्लो तेन्ना आमी त्या सगळ्या मार्केटवाल्यांक सांगिल्लें की होलसेलरांक आमी थंय दिवपाना म्हणून कित्याक होलसेलर जेन्ना बिजनेस करता तांचें नुस्तें मातशें सवाय आसता सगळे लोक थंय वता आनी मार्केटान बिजनेस जायना आनी त्या खातीर ह्याच खातीर आमी तो मार्केटूय नोटिफाय केल्लो आनी नोटिफिकेशन करतकूच एक नोटिफाय मार्केट आसता ताचे भोंवतणी 1-2 किलोमिटर बिजनेस करपाक मेळना सो तेन्ना आमी हांच्या नुस्तेकारां खातीरूच आमी हे दोनूय मार्केट नोटिफाय केले बायणाचो गार्डन आनी वास्कोचो गार्डन हे फीश मार्केट आयज आमच्या चेअरपर्सनान MLAन इनिशिएटीव घेवन हे जे किलांनी नुस्तें विकताले भायर फीश मार्केटाच्या भायर तांकां आपोवन एक मिटींग घेतलेली कित्याक तांकां लागून सतत हांगा फिशर फोक आमच्या फीश मार्केटाचो महिला तेंचे प्रॉब्लम आसलो सदांच कितें विकतात आनी आमकां प्रॉब्लम जाता आमकां गिरायक जायना कित्याक ते किलांनी विकताले म्हणून सो आयज आमी एक इनिशिएटीव घेतली आनी तांकां आपयले आनी तांकां रिक्वेस्ट केलें की बायणा जे फीश मार्केट आहा आयचे डेटीक तुमकां खबर आहा बायणा एक टायमाचेर फीश मार्केट इतलो बरें चलतालें आनी आतां ती डेड एरिया आसा सो तांकां आमी रिक्वेस्ट केली तुमी समज त्या जाग्याचेर गेले जाल्यार थंयसर बिजनस इतलो जावंक शकता की 100% म्हाका इतलें एश्युरन्स आसा गॅरंटी आसा की ते बायणा एरियेन ज्या प्रमाणे लोक वस्ती आसा थंयसर नुस्तें व्हरपाक तेंकां शुअर येतलें मिटींग जाल्ली कित्याक सद्या आतां आमच्या म्युन्सिपालिटीनूच एक 5-6 म्हयने पयलीं नोटिफाय केल्ले 2 मार्केट नोटिफाय केल्ले वन वॉज द वास्को फीश मार्केट जे आतां न्यू बांदला तो आनी एक बायणाय मार्केट आसलेलें आतां हितून वास्कोन इश्यू कितें जाला आतां लोकांक एक बरो मार्केट जाय एक बरो मार्केट आतां तयार केला वास्कोन दुसरो मार्केट आहा तो बायणेचो दॅट इज ऑल्सो रिपेस आतां अप्रुवल जाला तेजो हे इश्यू लागून कितें आमी भायर नुस्तें विकता होलसेलान म्हणजे किलांनी तेणी फीश मार्केटाक न्यू मार्केट बांदला तांकां त्रास जाता आतां आयची मिटिंगेन डिस्कशन हें जालां की तो प्रॉब्लम आहा तो खंय तरी सॉल्व जावंक जाय तो सॉल्व करपाक लागून आमकां सरान सांगलो की हे विका भितून आमी बायणा फीश मार्केटान शिफ्ट जावपाचें आनी कितें आहा तो थंय स्टार्ट करपाचो सद्याक तरी थंयचो कितें मार्केटाचो पोजिशन आहा तो 1 विका भितून कितें बारीकसो रेनोवेशन करून आमी सद्याक थंय शिफ्ट जातले तेजे उपरांत मागीर पळोवया कशें कितें गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक. गोवा ह्युमन रिसोर्सेस कॉर्पोरेशन लिमिटेड या संस्थेन आयोजित केल्ल्या नोकरी मेळाव्यान वेर्णा उद्देगीक इस्टेटांतल्या 25 मुखेल खासगी कंपनींनी तरणाट्यांची मुलाखत घेवपाक सुरवात केल्या. 1 मे मेरेन सगळ्यो नेमणूक पत्रां जारी करतले. 6,000 परस चड उमेदवारांनी अर्ज केल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें दिली. म्हज्या सरकारान कर्मचारी निवड आयोगावरवीं सरकारी रिती पदां भरपाची पारदर्शक प्रक्रिया सुरू केल्या. उरिल्ल्या 2,500 नोकऱ्यांची परीक्षा रोखडीच जातली, ताणें आपल्या भाशणात नमूद केलें. गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन म्हणजे कितें हें मुळात तुमकां समजपाक जाय. कदाचित थोड्या जाणांक खबर आसचेना. गोंयांत हाज्या पयलीं सेक्युरिटी सर्विसीस आणि हाऊसकीपिंग सर्विसीस ह्यो 2 सर्विसीस खासा करून सगळे 100% भायले लोक करताले. भायले लोक म्हणटा आसतना हांव म्हणटालो नेपाळ आनी भुतानांतल्यान सुद्दां म्हणजे आउट ऑफ कंट्रींतल्यानूय लोक येताले, आउट ऑफ स्टेट सोड. पण कालांतरान आमी पळयलें की 2014तल्यान हें कॉर्पोरेशन आमी सुरू केल्या उपरांत आमी आमचे जे अंडर ग्रॅज्युएट भुरगे आसा कोण 10वी फेल आसतलो 12वी फेल आसतलो ह्या सगळ्या जाणांक प्रमोट करपाक सुरवात केली की हय
ह्याय जॉबाक जर डिग्निटी आनी सेक्युरिटी दिली आसत जाल्यार होय जॉब आमचे गोंयचे भुरगे करूं शकता. आमचे भयण एक मदीं सेक्युरिटी गार्ड म्हणून मदीं जी उबी आसा वीच इज एन ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनचे सेक्युरिटी. 2014तल्यान ही सगळीं भुरगीं ह्युमन रिसोर्सान जॉईन करपाक सुरवात केली. तांकां वेल ट्रेन केली. 3 म्हयन्याची ट्रेनिंग आमी ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान दिली. आनी जेन्ना तांकां कळ्ळें की हय आमचो जॉब हो सेफ आसा, आमचो जॉब हो सेक्युअर्ड आसा आनी ह्या जॉबांत आमकां प्रमोशन आसा, त्याच बरोबर ह्या जॉबांत आमकां इन्क्रिमेंट आसा आनी ह्या जॉबांत आमचो फ्युचर आसा. चडांत चड भुरगीं ही ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांत जॉईन जावपाक लागलीं आनी सेक्युरिटी आसतली, होमगार्ड सेक्युरिटी गार्ड आसतले, हाऊसकीपिंग आसतली. आनी हातूंतल्यान आमी हेंकाच ताज्या उपरांत तांकां जेन्ना 2 वर्सां कंप्लीट जालीं बऱ्याचशा भुरग्यांक गव्हर्मेंट जॉबांत एम्प्लॉयमेंट दिवपाक सुरवात केली. देर इज अ 20% रिजर्वेशन फॉर द स्टाफ वन हू आर कंप्लिटींग द 2 years इन द ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन. रिसेंटली जाल्ल्या पुलीस सर्विसेन आमचे 40 सेक्युरिटी गार्ड हे ह्युमन रिसोर्सांतले पुलीस म्हणून जॉईन जाले थ्रू द रिजर्व कोटा. ही तांच्या खातीर खरोखरूच सांगता अभिमानाची गजाल आसा. कारण सेक्युरिटी गार्ड म्हणून एखादो भुरगो जो जॉईन जाता ताका पुलीस म्हणून जेन्ना पुलिशेर वचपाक मेळटा ताच्या खातीर अभिमानाची गजाल आशिल्ली. आमी जेन्ना इंडस्ट्रीज एसोसिएशना कडेन उलोवपाक सुरवात केली तांचें म्हणणें की हय आमचे कडेन आमी जरी आफयले आसत जाल्यार भुरगे येयना. आमी म्हटलें 2 गजाली आसा. एक की पयल्यान पयली तांकां जॉबाची शुअरिटी ना, जॉबाची सेफ्टी ना. तुमी केन्ना काडून उडयतले हाजी तांकां म्हणजे हाजो तांकां गॅरंटी ना की केन्नाय काडून उडोवंक शकता. आमी ते म्हणपाक लागले की हय आमच्या कडेन जर बरें काम करीत जाल्यार आमी कोणाकूच काडून उडयना. म्हळ्यार एक अविश्वास जो क्रिएट जाल्लो आसा गोंयच्या भुरग्यांच्या मदीं तो खंय तरी ब्रेक जावपाक जाय. सो दॅट वी कॅन स्टार्ट विथ द ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन. आमी म्हटलें की ह्युमन रिसोर्सांतल्यान आमी अपॉयंटमेंट दिता, तुमी तेंची आमकां जी आहा ह्युमन रिसोर्साक सॅलरी पेमेंट करा, आमी तांकां पेमेंट करता. आनी हातूंतल्यान आयज पयली बॅच म्हणजे ज्या निमित्तान तुमी हांगासर जे आयल्यात इट इज एप्रॉक्सिमेटली 6,000 भुरग्यांनी रजिस्ट्रेशन केलां. 3,000च्या आसपास भुरगे आज हांगासर प्रेझेंट आसात. वेगवेगळे कडेन इंटरव्यूज सकाळच्यान सुरवात जाल्या. पयल्या फेजींतल्यान आमच्या कडेन आयच्या घडीक 1300 भुरग्यांक हे सिलेक्टूय करतले आनी 1 तारखेच्या पयलीं गोवा ह्युमन रिसोर्सांतल्यान तांकां अपॉयंटमेंटूय लेटर दितले. हाजो अर्थ उरलेल्या भुरग्यांक मेळची ना काय कितें? उरलेल्या भुरग्यांक मेळटले. उरलेल्या इंडस्ट्रीज कडेन ऑलरेडी उलोवपाक सुरवात केल्या म्हणून तुमकां उरलेल्या सगळ्यांक परत इंटरव्यू घेवचे पडचे ना. जे भुरगे उरलेले आमच्या कडेन बायोडेटाज आसा तांकांच तांच्या क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे ज्या इंडस्ट्रीज जाय त्या प्रमाणे तितक्या भुरग्यांक कॉल करतले आनी तांचे इंटरव्यू जे आसा पळय न्ही इन लॉंग रन फुडल्या 10 दिसांक हे कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या कंपनींनी घेतले. म्हणून फक्त 1,300 जाणांचें आज सिलेक्शन जालें आनी बाकीच्याचें जावंक ना आसत जाल्यार कोणी अरे डिस्प्यूट जावचें न्ही. आमकां 100% म्हणजे जो जॉब करपाक सोदता ताका जॉब दिवपाची सरकाराची तयारी आसा. म्हणून हे पयलें पावल आसा. हातूंतल्यान 2 गजाली जातल्यो. हांव परत सांगता तुमचो जॉब आमी तुमकां म्हणजे लोवर कॅटेगरींतले एमफार्म आनी हे वयले कॅटेगरींतले भुरगे जरी आमच्या कडल्यान जॉईन जाले आसत 6 म्हयन्या भितर जर तांकां बेटर सॅलरी दिवन कंपनी घेवन आपल्या कडेन फिक्स करपाक तयार आसत जाल्यार ऑप्शन इज ओपन. तुम्ही डायरेक्टली कंपनीनी त्यांचे जॉईन जावं येता. अदरवायज यू कॅन कंटिन्यू विथ द ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन. आफ्टर द कंप्लिशन ऑफ द वन year इन द प्रायवेट सेक्टर इन द ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आमच्या कडेन ज्या वेळार गव्हर्मेंटात जेन्ना आमी ज्युनियर स्केल ऑफिसर काडटले किंवा कॉम्प्युटर ऑपरेटर काडटले वी आर डायरेक्टली म्हणजे रिज्युमिंग फ्रॉम द प्रायवेट सेक्टर दोज हू आर इंटरेस्टेड टू कम फ्रॉम द प्रायवेट सेक्टर टू द गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन हांच्या खातीर ही ऑपॉर्च्युनिटी खुली आसतली. आनी डॅट अगेन ताका म्हणजे थंयसर येवपाची संदी जी आसा पळय न्ही ही तितक्याच मोठ्या प्रमाणात अवेलेबल आसतली. आनी फर्स्ट प्रिफरन्स will be given those who are completing the 1 year in the private sector. हाका पयलो प्रिफरन्स जो आसा पळय न्ही त्या भुरग्यांक दिलो वयतलो. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. बायलां आरक्षण विधेयकाचेर साबार प्रतिक्रियांचो पावस पडत आसा. आरोप प्रत्यारोप पत्रकार परिशद आणि मोर्चा जायत आसात. लोकसभेतल्या कार्यवाही वेळार काँग्रेस आणि हेर विरोधी पक्षांनी बायलां आरक्षण विधेयकांक तेंको दिवंक ना असो आरोप करून भाजपा महिला कार्यकर्त्यांनी म्हापशां निषेध केलो. महिलाओं के अधिकारों पर वार काँग्रेस जिम्मेदार अशें म्हणत ताणें खर तिडक उक्तायल्या. खूप वायट खंय तरी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली
जे लोकल बॉडीजान जे रिजर्वेशन आसा जंय खूब महिला मुखार येवन लोकल बॉडीजान बरें काम करतात ते खंय तरी आमकां एका मोठ्या माध्यमाचेर हाडपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी आशिल्ली कित्याक जेन्ना आमी पळयता जेन्ना MP आनी MLA म्हणटा तो कारभार व्हडलो आसता महिलांक मातसो खूश जाय आसता कित्याक महिला ही फक्त भायर येवन काम करून त्या लिमिटेड रावूं शकना तिका ताच्या भायर तिचें घर आसता संवसार आसता तिका खुबश्यो गोश्टी सांबाळच्यो आसता आनी त्यो सांबाळून जेन्ना तिका असो एक पूश मेळटालो की एक रिजर्वेशन की बाबा ही अमकी एक कॉन्स्टिट्युन्सी फक्त महिलाक रिजर्व आसतली आनी त्या खातीर तिका एक बरो चान्स मेळटलो आशिल्लो टू कम्पीट वीथ अदर लेडीज हू वील बी इन पार वीथ अस कित्याक दे वील बी इन पार वीथ रिस्पॉन्सिबिलिटीज वीथ हर सो अशा टायमार जेन्ना हे बील प्रपोज केल्ले ते खंय तरी काँग्रेस पार्टीन अपोज केला हाची खूब खंत आसा जे रिजर्वेशन बील आसलें वुमन्सा खातीर ते रिजेक्शना खातीर आसा आमी पळोवपाक शकता देशभर जेन्ना आमचे प्रधानमंत्रीन श्री नरेंद्र मोदीजीन जेन्ना रिजर्वेशन बील जाहीर केलें तेन्ना देशभर लोक महिला खोशी जाली तांकां उमेद येयली तांकां एक रिजर्वेशन मेळटलें म्हणून पूण जेन्ना हे काँग्रेस पार्टीन हे रिजर्वेशन बील डिसमीस केल्लें आहा तेन्ना बायलां खातीर हो एक खंय तरी फाटी मारपाचो एक असो डिसिजन जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता जेन्ना आमची सोसायटी म्हणटा दॅट विमेन आर दी बॅकबोन ऑफ दी सोसायटी जेन्ना हे म्हणटा तेन्ना आमी खंय तरी पळोवपाक जाय जे आमचे काँग्रेस पार्टीन केल्लें आसा ते बायलांक महिलांक फाटी उडीत आसा तर आमी अशीच महिला कडेन फुडें सरपाक जाय आनी बरें कार्य करपाक जाय पूण जेन्ना जेन्ना हे काँग्रेस पक्षाचे करता रिजर्वेशन बील जर तेंच्यांनी कॅन्सील केल्लें आसा जे 21 वर्सां आमची BJP सरकार रिजर्वेशन रिजर्वेशन हाडपाक सोदताले बायलां खातीर महिलां खातीर तर आमकां पळोवपाक मेळटा ह्या एका वायट बुद्धीच्या म्हणूं येता त्या लोकांनी रिजर्वेशन बील कॅन्सील केल्लें आसा. नमस्कार, आयज आमी हांगा जमलेले आसा मोठ्या संख्यान काँग्रेस पार्टीचे विरोध करपाक कित्याक दीस पार्टी हॅज स्नॅच्ड आवर रायट. दे हॅव टेकन अवे समथींग दॅट हॅज अ लॉट ऑफ इम्पॉर्टन्स इन आवर लायफ अवे फ्रॉम अस. 17 आणि 16 तारखेर आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदींची पार्लिमेंटान स्पेशल सेशन आपोवन he called this session for passing of the women reservation bill, which would give us 33% of reservation for women. But somewhere the Congress party felt that our honorable Prime Minister and our party will get credits for it, and they could not see this win. Hence they opposed this bill and snatched our right away from us. From Beti Bachao Beti Padhao, we have taken this step to Beti ko decision making tak pahchao, and they have taken away this right from us. पूर्ण समाजान एक जावन काँग्रेस पार्टीचो निषेध करपाक जाय कारण हे अत्यंत इम्पॉर्टंट बील इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियाज हिस्ट्री अशें इतलें इम्पॉर्टंट बील आशिल्लें 33% रिजर्वेशन बील ते तेंच्यांनी उडयलां आनी हांव हेजो निषेध करता. गोवाच्या बायलांक गोंयच्या बायलां कडेन तशेंच हांव मागता की देशभर आमची जी बायलां आसा हेंच्यांनी फुडें येवपाचो आमकां सपोर्ट करपाचें आनी कितें तरी आमी फुडें बरें करतले म्हणून BJP पार्टी कितें तरी आमी बरें फुडें करतली म्हणून बायलां खातीर आमी मुखार काडपाचें आसा ते सगळ्यांनी आमच्या वांगडा येवचें आनी बरो असो कितें तरी आमकां एक करून दाखोवचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. गोंय पयलेच खेपे सॅफ वुमन्स चॅम्पियनशीप 2024 आयोजीत करता. ही सर्त 25 मे ते 7 जून 2024 मजगती चलतली. परवरी सचिवालयान जाल्ले पत्रकार परिशदेन ही घोषणा केल्या. सगळ्यो मॅची फातोड्डा PJN स्टेडियमार जातल्यो. 1999 वर्सा दादल्यांच्या सर्ती उपरांत गोंयान पयलेच खेपे सॅफ चॅम्पियनशिपीची आवृत्ती आयोजीत केल्या. As you all know, that government of Goa, under the leadership of Honorable Chief Minister Pramod Sawant sir, Sports Minister Ramesh Tavatkar sir, has always been proactive in promoting such sports events in Goa. Previously, we have hosted even under 17 FIFA World Cup. We have ISLs happening. We have Super Cups. We have AFCs, and GFA has been taking very keen interest, and they have been specifically working on this to get back this to Goa specifically. And Goa government has always been there to support such events. And you know, see, this women is happening for the first time in Goa. He'll brief more about the entire championship, and we are delighted to host this in state of Goa.
altogether 6 teams, as pointed out by them, will come. That is Nepal, Bangladesh, Maldives, Sri Lanka, and Bhutan. 1999 SAF Cup was for men's was hosted in 1999, and then this has been coming to Goa now after so many years. So it's a proud moment for state of Goa and India to host it in Goa. So as a Department of Sports and Youth Affairs, Sports Authority of Goa and Government of Goa, we would be fully supporting this initiative and this tournament, this championship which is happening in Goa, and we are thankful to SAF, we are thankful to AIF and Government of India and Government of Goa for allowing to host this year here. There will be 6 teams from South Asia will take part of this tournament in India, Nepal, Bangladesh, Maldives and Sri Lanka and Bhutan. This is a high profile tournament as India and Bangladesh recently played in AFC Asian Women Club in Australia. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू.